दृष्टीन बायणा दर्यावेळेर फ्लोटींग जेटी घालपाक जे लोखणाचे रॉड घातिल्ले ते आता काडचे म्हण मागणी थळावे संबंधित प्रशासना कडेन करतात, कारण हाका लागून कसलीच वायट घडणूक घडूं येता अशें तांचे म्हणणे आसा. ह्या संदर्भात मंत्री मिलिंद नायकान दृष्टी कडेन उलोवणी केल्या. ते रोखडेच हे काडटले म्हण नगरसेवक मुरारी बांदेकरान म्हायती दिल्या. आरडीएक्सकॉ खातीर बायणाच्यान प्रसाद नायक. सध्या जाल्या थंय परिस्थिती अशी आसा की बायणा स्कूल बंद कारण बंद आसलेल्या कारणाने लोक भरपूर वेळ आसतात आनी भुरगे थोडे पेंवपाक सुद्दां वयतात. लोकल भुरगे ती पायप मरे कोडमेल्या आनी फुटल्या, अर्दी थंय भितर उरल्या. न्हातासतना पेंवतासतना जर भुरगे जर थंय पावले जाल्यार पोट बी चिरून थंय थंय वांगडा थंय थंयच म्हटले अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. आनी दृश्टी जावं एम पी डी ते कांयच काळजी घेयना आनी ती पायपां रोखड्या बेगिनात बेगीन काडपाक जाय, नाजाल्यार आज नाजाल्यार फाल्यां कितें तरी थंय दुर्दैव घडटले आनी वास्कोकार जावं कोण थंय ट्युरिस्ट थंय मरण पावतलो. म्हटल्यार हांव थंयसरलो एक लोकल काउन्सिलर, ते वॉर्ड नंबर 8 पडटा म्हाका बायणा बीच. सो जेणे करून लोक आमचे लोकल लोक सुद्दां खूब थंय वयतात. जेन्ना दृश्टीन तेंच्यांनी एक तो फ्लोटींग जेटी म्हणून करपाक ते ब्रीज बांदिल्ले लांकडाचे आनी तेचे सगळे ते लोखणाचे पायप आनी पत्रे भितर ते ब्रीज काडले तेंच्यांनी, कित्याक खबर ना आमकां. तेच्या उपरांत तेचे जे मेटल आहा पळय, ते खांबे आहात ते इरेक्ट केल्ले आहा पळय, ते तश्शे सोडून गेले. ते इतले कोलमेल्यात आतां पावसान आनी उदकान रावन, आनी जेन्ना सुकती आसता तेन्ना अख्खो तो पायप दिसता आनी जेन्ना भरती आसता तेन्ना तो पायप दिसना. ह्याच्या खातीर समजा आमचे कोणे लोकल भुरगे थंय गेले खेळपाक करपाक कित्याक जाल्यार तो मनीस तेका असो एक्सिडेंट जावंक शकता, एक्सिडेंटली तो अख्खो कातरूंक शकता. म्हणून म्हाज्या कडेन कितकेशे लोक येयले, म्हाका एप्रोच जाले, हांवें तेंकां तेंची सगळी कागाळ घेतली. आमचे अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर, गोंय राज्याचे मंत्री मिलिंद नायक आनी आमचे आमदार हांकां मेळ्ळो. तेंच्यांनी ताबडतोब तेचेर एक्शन घेतली. म्हटल्यार फर्स्ट पावल मारलें तेंच्यांनी, दृश्टीच्या ऑफिसरांक फोन केलो, इंजिनियरांक फोन केलो आनी तेंकां तेणी आपोवन फोन केलो आनी तेंकां सांगलें की अशें अशें आसा, इमिजिएटली तुमी काडात. आनी तेंच्यांनी सांगलें की सर आयजूच सांची आमी धाडटा मनशाक आमच्या इंजिनियराक आनी ते कितें आहा ते पळयता आनी ते सोमते इमिजिएटली काडटा. सो अशी एक्शन तेणी घेवपाक फुडाकार घेतलो. सो तेका हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी हें आयज काम पुराय जालें आनी हें लोकांक आतां हेजो त्रास जावचो ना इतली म्हाका खात्री आसा.